पुनर्जीवनपण जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भावन आनी भयणीनो आनी तशेंच भाग्यवंत लॉरेसाच्या भक्तिकाणो आज आमी हांगासर ह्या 4थ्या दिसाचे नव्यान कर्ण येदोळ पर्यंत आमी विविध रितीने आमची मागणी आनी तशेंच आमी भोव चड नियाळ करनस आयल्या आनी आयच्या दिसा आमी समर्पित जिन्ये विशीं ती आमी येदोळस आराधन केलें आनी तशेंच आज आख्ख्या संवसारार जॉन मेरी वियान्नी ह्या संताची परबी ह्या उडास आमी काडटा कित्याक आमच्या देव पर्यंत ह्या आमकां हर एका पिर्गजनी एक याजक आसा आनी याजकाक मुख्य जावन त्या याजकाच्या मोतींत आनी तशेंच जानवाय दिवन बरें बाबार्तांत जियोवन आनी तशेंच तो बाबार्थ लोकांक दिवच्या खातीर खंडीत जावन जॉन मेरी वियान्नीची ती मागणी आनी ताची साल समकणी आनी ताणें जियेल्ली जिणी ती खंडीत जावन हर एका याजकाक प्रेरण आनी स्फूर्ती जावन आसा. समर्पीत जिणी आनी याजकपण प्रारंभ जावचें तें मनशाच्या विंसवणे वरवीं न्हय बगार देवाच्या विंसवणे वरवीं जाता. मनीस आपूण येदो व्हडलो या हांव शिकपी आनी हांव तालेंतगार म्हणून लेखून समर्पीत जिणयेक येवंक जायना. कशें पयल्या वाचपांत आमी जेरमाया प्रवादीत हांव आयकलें, तुज्या आवयच्या गर्भांत आसतनाच हांवें तुका विंसून काडलें. तेंच जेजू म्हणटा, तुवें म्हाका विंसूंक नाय बगार हांवें तुका विंसलां म्हणून. जेरमाया प्रवादीक आपयता आसतना तो नाकारलो, कित्याक हांव भुरगो देवा म्हणालो, हांव म्हाका शिकप ना, म्हाका कसलीच जानवाय ना, म्हाका उलोवंकूच कळना, तूं म्हाका त्या लोकांक सांगता धाडताय हांवें कितें म्हणून उलोवचें, तें म्हाका मारून पाटीन धाडोवंक आसात, त्या देखून म्हाका जायना म्हणालो. आनी त्याच प्रमाणे भाग्यवंत जॉन मेरी वियान्नी आपल्या शिकपांत बारीस फाटीं आसुल्लो. त्या काळार आनी 1960 पयले मुसोरी लॅटीन भास कड्डाय जावन आसली. हर एका याजकाक लॅतीन भास ती जावंक येजस आसली आनी त्या काळार आणकी चड स्ट्रिक्ट आसलें. पूण जॉन मेरी वियान्नीक ताका लॅतीन भास येनाटली, ताका शिकोवंक जायनाटलें, तो फेल जालो म्हणून सेमिनरींत हांव ताका पाटीन धाडलो. वो कसल्याकच प्रेज ना, हाचेर हांव कितेंच देव पर्जेक कितेंच लाभचें ना आनी हाका कसलेंच क्वॉलिफिकेशन ना, हाका वर्द दिवंक जायना म्हणून ताका पाटीन धाडलो. आनी ताच्या काळजा भितर देवाचो स्पिरीट ताच्या मोतींत स्पिरीट ताच्या कुडींत स्पिरीट आसुल्लो आनी ताणें केल्ली ती एक चॅलेंज जावन आसली. चॅलेंज हांव कितेंपणी कर, एक याजक जाय म्हाका म्हणून ताणें हट्ट धरलें आनी ताच्या काळजांत निरंतर आंतरीक झूज तो झुजोन आसुल्लो. कशें जेरमिया प्रवादीचे वोंट आनी जीब देवान आपोडली. वच तूं त्या गांवाक, उलय तूं कितें उलयताय तें तुजें न्हय, बगार तुज्या तोंडार तुज्या जिबेर म्हजे शब्द हांव घालतां, त्या देखून कांयच तूं भियेनाका, वच तूं. त्याच प्रकार जॉन मेरी वियान्नीची जिणी देव बदलता आनी आज याजकाच्या चरित्रांत आनी तशेंच कुमसार असो याजक म्हणून तो नांवाडला. सर याजकांचो पात्रोण सांत जावन आसतना कशें जेजून आपल्या शिसांक सांगलें की म्हज्या मोगांत तुमी रावा. तांकां मिसावांक धाडच्या पयलें थोडी ताणें ताकीद दिल्ली जावन आसा, थोडे उपादेश दिल्ले जावन आसात, कित्याक तांणी बऱ्या तरान वसजय आनी बऱ्या तरान म्हज्या बापाची वडवीक तांणी गजय म्हणून जेजूचें मिसांव आसलें. आनी त्याच प्रकार जॉन मेरी वियान्नीक ताचें हट्ट साने सोडून आतल्याक बिस्पान काडेक ताका वर्द दिली आनी एका पयशिल्ल्या एका हळ्ळेक
कोणूच थंय वचोंक आयकनातले रान आनी तशेंच थंय तर कितल्यो रानांत मणजाती आशिल्ल्यो आनी थंयसर तो गेलो आनी त्या हळ्ळेंत ताणें बदलावन हाडली. थंयसर ताका मी सांगू की कश्ट आशिल्ले आनी ताणें थंयसर व्हडलीं व्हडलीं बिल्डिंगां बांदूनात, व्हडलीं व्हडलीं प्रोग्रामां करूनात, तांणी ह्या घरां बांदूंक नात, इस्कॉलां प्रारंभ करूनात, बागार केवल सगळी जिणी ताणें त्या हळ्ळेच्या लोकां खातीर देवाचें उतर आनी ताका दिल्लें तें मिसांव ताणें समर्पीत तरान ताणें करशिल्लें जावन आसा. त्याच प्रकार हें ताची जिणी वाचता आसतना म्हाकाय उडास येता. 1994 वर्ध जातेस म्हाका बಳ್ಳारी रायचूराक धाडिल्लें. आमचें कापुचिनांचें नवें मिसांव आमी थंयसर प्रारंभ केल्लें आनी थंयसर आमकां त्या जाग्यार सोडलें आनी सांगलें हो तुमचो जागो, हो तुमचो गांव म्हणून. आनी थंयसर 14 हळ्ळ्यो आशिल्ल्यो, पयस पयस 32, 30, 25, 38, 40 एकेका हळ्ळेंत तीं कुटुंबां आशिल्लीं. आनी त्या वेळार आमी थंयसर मिसाक वता आसतना एक आमेन म्हणून की कश्ट आशिल्ले. थोड्या पिरगजेंत या थोड्या मिसांव ठाण्यांत 2 कुटुंबां, 1 कुटुंबां या 10 कुटुंबां, 12 कुटुंबां तशें आशिल्लीं जाल्यार तांकां चड तांकां कितेंच कळीत नाशिल्लें आनी दुबळ्यांतली दुबळो लोक तो जावन आशिल्लो. आनी थंयसर तांकां सारकें जेवण नाशिल्लें, पिवंक उदक नाशिल्लें, ह्या कश्टांनी तीं आशिल्लीं. कोलवाच्या घरांत तीं थंयसर आशिल्लीं. आनी त्या वेळार हांवें चिंतलें हांकां आमच्या बापा नामान मरिये सांताक्रुसाचें कूड न्हय, या आमचो भावार्थ थंय प्रसार करचें मुख्य न्हय, बागार तांच्या पोटाक कितें म्हणी दी जाय. जर तर पोट भरल्यार मात्र आमकां शिकोवंक जाता आनी आमकां बरें कितेंय आमकां करूंक जाता. मिसांवक तांकां उपरांत कितें आमी शिकयता तें तांच्या मोतीक खंडीत जावन रिकता. त्या देखून पयलें आमी केल्लें काम तांकां इल्लेशें जेवण, तांकां इल्लेशें शीत, अन्न सारू या रोट्टी, जोळा रोट्टी तांकां तें प्रोवायड करूंक आमी खंय खंय विचारणांनी प्रकार आतां मुसल्या मट्टार आसात. थंयसर आमी इंग्लीश मिडियम इस्कॉल आसा, बोर्डींग आसा आनी पिरगज आसा आनी तशेंच हरी एका मिसांव ठाण्यांत ल्हानशीं कोपेलां बांदून थंयसर आमचें मिसांव इतल्या बऱ्यान आसा आनी लोक फाल्यांत वत भुरगीं तीं तांणी हेचें सरकारी इस्कॉलाक येता आसतलीं. थंयसर सरकारी इस्कॉल तुमकां कळीत आसा, थोडे फावटी 7वी क्लास, थोडे फावटी 5वी क्लास, मास्टरान 11 वरांक येवचें आनी 10 वरांक वचून थंय खेळचें ग्रावंडार आनी मागीर सांगचें इवत्तू मास्टर इल्ला म्हणून घरा गेलीं पुरा. मागीर 2 पारां बिसी उठाक प्लेट काण घेवन आयिल्लीं, तितल्यांत तांचें शिकप आशिल्लें. पूण आतां आमकां पळयता आसतना कशें जॉन मेरी वियानीन त्या हळ्ळेंत ताणें त्या कश्ट काडून त्या हळ्ळेच्या लोकांक जेजूची वळख दिली आनी तशेंच ताणें केल्ली सेवा काली इतली मात्र आयकल्लें खुमसार आनी ताच्या खुमसाराक लागून हारी हारीनी लोक मागीर येतालो. व्हडले व्हडले जानवारी येताले, जानारी येताले थंयसर, शिकपी येताले. ह्या बिसायब ह्या याजक थंयसर ताचेर लागीं खुमसार जावंक हारी हारीनी येताले तें आमकां कळीत जाता. त्या देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, समर्पीत जिणयेंत फळ मेळ्ळें जाय तर आमी जेजूच्या मोगांत आमी राव जाय पडटा. देव बाप आनी पूत एकामेकाच्या मोगांत ते आशिल्ले, तशेंच जेजू आनी ताचे सीस थंय ते मोगान येवकोटान रावोन आशिल्ले आनी तशें तो आमकां तेंच शिकोयता. आनी त्याच प्रकार प्रसिद्ध गावपी देवादीन विलपीचें एक पदांत अशें गायन केलां. वेळ धांवतलो, काळ बदलतलो, तरी हो मोग बदलचो ना. न्हंयो सुकतल्यो, त्यो बांयो भागतल्यो, तरी मोग कदळचो ना. मोगाक घड ना, मोगाक मीत ना. देवस मोग, खरो मोग शाश्वत तरान बाळता. खरो मोग कसलो जावयेत, जेन्ना पेल्या खातीर आमचो वेळ, आमची कुशलकाय, आमचो विशेव गरजेवंतांक आमच्या धन दर्व्यांतले ल्हान वांटो आमी जर तर त्याग करता तेन्ना खरो मोग थंयसर उब जाता, थंयसर तो आटापून आसा. पेल्यांच्या कश्टांची परिस्थिती आमचें म्हणलें आमी त्याग करन गरजेवंतांक आमी तर पावता जाल्यार ती जावन आसा खरी इश्टागात. त्या देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या दिशेंत आमचें जिवीत आमी उद्धार करया.
आमी सांत भाग्यवंत लॉरेन्साचें तशेंच भाग्यवंत जॉन मेरी वियान्नेची आमी देख आमी आमच्या जिवितांत काण घेवन आमचे क्रिस्ती कुटुंबीक जिणे माया मोगान आनी तशेंच समर्पीत आमी जिणे जियेवया. केवळ आमी याजकांनी ह्या सिस्टरांनी मात समर्पीत जिणी न्ही, भागार हर एकी लग्नाची जिणी कुटुंबाची जिणी जावन आसा ती समर्पीत जिणी. हर एकल्याच्या कुटुंबांत हर एकल्याच्या जिवितांत कश्ट आसा, या पिडाशिडा आसा, दुबळीकाय आसा, हर एक हें आमकां मनीस जाल्ल्यांक हर एकल्याक कितें येता. पूण आमचो जर तर भवार्थ घट्ट आसा, दांडळ ना जाल्यार खंडीत जावन आमकां देवाचो हात आनी देव आमच्या हाताक धरून आमच्या हर एका जिविताच्या मेटांनी तो मुंदरसून वेतलो. आनी त्या देखून आमी मागया प्रत्येक जावन भाग्यवंत लॉरेन्सा कडेन ताच्या विनवणेन आमचे हर एकल्याच्या कुटुंबाचें जिवीत नंदन जावं दी आनी बरें जावं दी म्हणून आमेन.